सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. सोणवार सोल्ल्या उपरांत वचून जेजूची कुडीक पोरमोळ रावचे खातीर मारिया मागदलेन, जाकोबाची आवय मारिया आनी सालोमे हाणें ते पोरमोळाचे नग विकते घेवन हाडले आनी फांत्या पारार उठून सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सुर्या उदेतानाच त्यो फोंडाशी पावल्यो. ती एकामेकाक म्हणूंक आसल्यो, फोंड्याच्या तोंडावेली फातोर कोण आमकां दुखलून दितलो. पूण नदर मार जाल्यार फातोर दुखोल्ली ताणी देखली. ती तर बरीच व्हडली आसली. फोंडांत भितर वचून धवे आंगले न्हेसलोलो एक तोरनो धाकटो उजव्यान बसलोलो ताणें देखलो आनी त्यो कांपल्यो. पूण ताणें म्हणलें, भिये नाकात. खुर्सार किलायल्ल्या नाजरेतका जेजूक तुमी सोदतात. तो पुनो जिवन जाला. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती स्वात पळयात. पूण वचून ताच्या शिसांक आनी पेद्रूक अशें सांगात, तो तुमचे आदीं गालिलेयाक वेता आनी ताणें सांगलोले पोरमोणे तुमी ताका थंय देखतल्यात. त्यो फोंडा चडशी भायर सरून धांवून गेल्यो. तांचेर भिरांत आनी कांपेरो सुटलो आनी ताणें कोणाकूच कांय सांगलें ना, कित्याक त्यो भियेल्ल्यो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.